अरेस्ट करपाक वॉरंट काडले तेन्ना आमी 500 फिशरमॅन गॅदर जाल्ले बायलो तशेंच फिशरमॅन हारी आनी ते गांवांत तुमकां खबर आसतलें हांवें म्हगे कपडो काडून काश्टीचेर रावलो आनी हांवें CM बाबा आनी मिनिस्टर टुरिजम फिशरी मिनिस्टर आनी आमचे प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडियाक अपील केल्लें जरी तर तुम ट्रेडिशनल फिशरमॅना तर कॅर आनी सेफ्टी दिना ह्यो बायलो रेड कलर बोटीन आमगेलें इतलेंय बुल ट्रॉलिंग आनी LED निर्माण धैर्या नुस्त्या काबार करून डिफरंट स्टेटी वताय ते बंद कोनाय जालां गुजराता आनी पंजाबा फिशरमॅन हे फामरा भाशेन जीव दिन मोल्ले तेशको आमगेलो टायम येतलो तेन्ना हो व्हिडिओ CMन आनी आमचे प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया मोदीजीन आयकोन CMन जात तितू बेगीन ऑर्डर कारण CMन ते म्हयन्या 4-5 बोटी दोन तांकां फायन मारली सो आतां ते आयको येवपाक लागल्यार आमी CMक आनी हे डिपार्टमेंटा कडेन येवन रावतले तांकां आमी नुस्त्याक मारपाक दिवचे नात बंद करतले हें आमचें हारीबा नांवान तुमकां हांव उतर दिता